माने समोर आशिल्ले म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणानो, सगळ्यात पयली हांव गुरुनाथ आनी वर्धन आनी टोटल एंटायर सगळो क्रू हाका हांव बेस्ट विशीस दिता. इट इज एन उमेश मुवी वीच इज एन स्पेसिफिकली गोंयची एक काणी, आमी जाका म्हणपाक हरकत ना. ही सातत्यान स्क्रिनीचेर हाडपाचो तेंच्यांनी केल्लो हो प्रयत्न. बॉलिवूड, हॉलिवूड, टॉलिवूड ह्यातले आपले पळयता की आपलो टर्न ओवर कितलो जातलो, आपल्याक ते फिल्म काडल्या उपरांत कितले रिटर्न्स मेळटले. हांगासर देर इज नो रिटर्न्स. तशें पळोवंक वचत जाल्यार प्रोड्युसर पयशे लावपा खातीर खरें म्हणजे खुबूच रिस्क आसता, बट तरी सुद्दां प्रोड्युसर पयशे लायता. कित्या खातीर तर गोंयची काणी लोकांच्या मुखार पावची, लोकांक कळची, आनी त्याच निमित्तान कोंकणी भास लोकां मुखार पावची, लोकां मदीं कळची. आनी होच हो प्रयत्न आसा. सातत्यान कोंकणी मुवी जो काडटा तो आपल्याक कितलो सपोर्ट जातलो गोवोरमेंटा कडल्यान सुद्दां हाजी सुद्दां एकदां तो वाट पळयना, बट प्रोड्युसर पयशे लायता आपले आनी त्या निमित्तान ते फिल्म काडटा. सातत्यान म्हणजे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्या कडल्यान आमी गोंयांत तयार केल्ली मुवी फॉर द कोंकणी आनी मराठी ह्या दोनूय मुवीक आमी सातत्यान सपोर्ट करीत आयल्या. आनी वॉट एवर द थिंग्स म्हणजे आमी तातूंतल्यान ते कॉम्पिटिशन्स बाकीचे सगळ्यो गजाली आसतल्योच, बट तरी सुद्दां अशा पद्दतीचे जे प्रोड्युसर्स, डायरेक्टर्स आनी कोंकणी मुवीत काम करपी बाकी सगळे एक्टर्स हांकां यश आवडेता. आनी सातत्यान तुमी सगळे जाण म्हणजे ह्या स्टेजीचेर पावले, हाज्याय फुडें तुमी पावचे. आनी हाका सपोर्ट जर कोणाचो आसतलो तर मोगाळ गोंयकारांचो, जे गोंयांत रावता आनी पुराय जगभर रावता, ते सातत्यान कोंकणींतल्यान मुवी पळोवपा खातीर आशेल्ले आसात. आनी अशाच पद्दतीन कोंकणी सगळ्यांच्या मुखार पावची. काणी अर्दी तुमी पळयल्या, उरलेली काणी येवपाक जरी उशीर जालो आसत जाल्यार अर्ध्या फिल्मा उपरांत काय आसना तुमच्या मदीं पावलो. आनी सातत्यान अशाच पद्दतीन म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंयचें आनी एक स्वप्न फिल्माच्या वाटेंतल्यान सुद्दां कोंकणी मुवी धाडून ते सादर करता. हाज्या खातीर हांव तांकां खरोखरूच म्हणजे यश आवडीता. आनी सरकारा कडल्यान तेंको जो फावा तो आमच्या कडल्यान आमी करतले सगळ्यांक इतकेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.